माझे माहुली पंढरीनाथा, तुझ विण मज नाही नाथा, चरणी तुझ्या ठेवीन माथा, दाखव रे दर्शन विठ्ठला। जगण्याचे देवा लाभो ऐसे बळ, दुर्गुणाचा वळ पहावेना। जगण्याचे हरी माऊली आम्ही वारकरी जे 20 जून जे गोंयच्यान भायर सरलेले आणि 2 जुलय आम्ही पंढरपूर पावले। देवकी कृष्ण पायी वारी गोवा टू पंढरपूर आम्ही 2 तारखे जे पंढरपूर पावले आणि जो एक अनुभव येयलो, आम्ही हे वारी जे पायी वारी हे फर्स्ट टायम आयिल्ले आसा। तर म्हाजे भशेन बाकीचे जे खुबशे गोंयच्यान नवे येयल्ले आसा, चलत येयल्ले आसा, इवन आमची जो ग्रूप आसा देवकी कृष्ण मंडळ आसा आमचो पायी वारी, तेही मंडळाक खुबशे नवे भुरगे येयल्ले आसा। अनुभव खूबसो आयलो। प्रत्येकान एकदां लायफां हे वारी येवपा जाय, जे पंढरपूर चलत येवपा जाय, कित्याक खुबशे शिकपा मेळटा। जशें आमी शिकले, हे वारी एक मनशान लायफां एक लेसन शिकयता, म्हळ्यार खंयचे सिच्युएशनाचेर कशें जगप हें शिकयता, जावं कशें युनिटीन कशें काम करप हें शिकयता। अश्यो खुबश्यो गोश्ट्यो आमी शिकले आनी जेन्ना आमी नाचत गाजत जे गजेर रिंगण अश्यो खुबश्यो गोश्टी केल्यो, देवाचें नाम स्मरण गजेर सगळे आमी घालीत गोंयच्यान मदीं मदीं रावताले। तशेंच पंढरपूर पावले, पंढरपूर पावन थंय रिंगण घातलें आमी नाम देवाचें नांव घेवन विठ्ठलाचें, आनी आमी मागीर तशेंच दर्शन घेतलें आमचें चंद्रभागा, थंय आमी न्हांवले सगळे। न्हांवून मागीर आमी मूख दर्शन घेतलें, गर्दी आशिल्ली, मूख दर्शन घेतलें आनी तशेंच आमी रावले थंय। आनी येता तेन्ना आमकां खुबशे लोकांनी बरो हे जे लोक आसा आमकां वाटेर मेळ्ळे महाराष्ट्राचे, तेणी आमकां बरो साथ दिलो, खूब कडेन वेलकम केलें, आमकां रावपा दिलें, कोण कितें खावपा दिताले जावं आमचे पांय धुयताले, एक वेगळोसो अनुभव येयलो। आनी तशेंच आयज आमी एकादशी परत आमी रातचे चंद्रभागेचे थंय न्हांवपा गेले, न्हांवपा पडटा चंद्रभागेक एकादशी न्हांवून आयज आमी बाकीचो प्रसाद बी घेतलेलो, 2 दीस पयलीं आमी प्रसाद घेतलेलो आनी आयज आमी जे पंढरपूरच्यान गोंया वचपा भायर सरता। सो सगळ्या रामकृष्ण हरी म्हणटा आनी एकदां हो अनुभव पायी वारी आसा, हे गोंयच्यान खुबशे ग्रूप आसा, आमचे गोंयच्यान मंडळ आसा, तितूंतल्यान ग्रुपांतल्यान प्रत्येकानी येवपा ट्राय करचें अशें मागता। सगळ्यांक देव बरें करूं। देवा लाभो ऐसे बळ, दुर्गुणाचा बळ पहावेना। सद्गुणाची देवा वाढो ऐसी कळ। रामकृष्ण हरी। आम्ही देवकी कृष्ण पायी वारी मासेल साकून आमची जी एकादशीची वारी गोंया ते पंढरपूर आम्ही जुनाचे 20 तारखेक भायर सरले आणि जुलयाचे 2 तारखेक आम्ही पंढरपुरा पावले। आमचो गोंयान साकून सादारणसो 400 किलोमिटरचो प्रवास जाता आणि आम्ही 13 दिसांनी बरोबर पंढरपुरा पावले। 13 दिसांचे 2 तारखेक जुलयाचे पावले। आम्ही सादारणशे 60-62 लोक आसले, मागीर आमकां आनी 5 जण प्लस जाले, सो तितून करून आमी 67 लोक एकठांय जाले आनी 66 वारकरी आमी 13 दिसाचो प्रवास करून पंढरपुरा पावले। हांगा पंढरपुरा आमच्या पयलींच जागो फिक्स केल्लो आसलो आनी हांगासर येयल्या उपरांत आमकां 2-3 दिसाचो हांगासर मातसो रेस्ट गावलो। हांगासर देवळा कडेन आतां कालच्यान तर भरपूर गर्दी सारकी आनी आमी आतां आज म्हणजेच 6 तारखेक एकादशीचा सकाळीं वचून चंद्रभागेचेर स्नान करून देवाचें दर्शन घेवन देवाचें म्हणजे देवळाचें कळसाचें दर्शन घेवन थोड्यांक जाता तेंच्यांनी सकाळीं फुडें जे रावल्ले वचून तेंच्यांनी मुखदर्शन घेतलें आनी आमचो जो एकादशीचो फळार करून आमी आतां परतीच्या मार्गाक लागले। गाडी ऑलरेडी एक 5-6 किलोमिटर भायर रावल्ली आनी ते गाडये पर्यंत आमी बसून आतां परत गोंयच्या परतीच्या मार्गाक आमी लागले। सगळो प्रवास सामको एकदम सुखकर जालो। वारकरी जे असले थोडे एक 15-20 जण नवीन असले, फाटले फावट 40 असले फाटल्या वर्सा, ह्या वर्सा
मायज जाले 25-25 पूण सगळे मेळोन मिसळून इतले बरे भशेन जाले. नवो जे पयले फावट आयला तांकां आपलो बरो एक हांगासली बरी आठवणी बरे एक्सपिरियन्स घेवन ते फुडें सरले आनी देवाचे कृपेन पांडुरंगाचे सगळी वारी आमची सामकी एकदम मस्त पैकी सगळी कंप्लीट जाली. आनी फाल्यां जेन्ना आपली द्वादशी आसा त्या दिसा आमचो गोपाळ कालो गोंयांत फामाद देवकी कृष्णाचो गोपाळ कालो तेचो चिखलकालो म्हणून आमचे हे करता. अशी तो गोपाळ कालो पूण तो चिखलकालो हे नांवान आनी गोंयभर तो सामको फेमस आसा. आनी फाटले वर्सून म्हणजे फाटल्या वर्साक तो आर्ट एंड कल्चर कला संस्कृती खात्या तर्फे तो टुरिजमान घेतलो घेवन सगळे ऑल ओवर वर्ल्ड असो पावल्लो आसा. सो तुमी जेंकां आतां येवपाचें आसा तेंच्यांनी फाल्यां 7 तारखेक देवकी कृष्ण पटांगणाचेर येवचें आनी त्या चिखलकाल्याचो आस्वाद घेवचो. रामकृष्ण हरी. मरणाची झळ साहवेना जगण्याचे देवा लाभो ऐसे बळ दुर्गुणाचा बळ पहावेना. बोला पुंडलिका वरदे हरी विठ्ठल श्री ज्ञानदेव तुकाराम पंढरीनाथ भगवान की जय. आज आम्ही माशेलांच्यान पंढरपूर येऊन जवळ जवळ 20 दीस जाले आणि आम्ही आता परतीचो मार्ग पंढरपूरच्यान मार्शेल प्रयाण जाता. आणि आमकां खूबसो अनुभव मेळ्ळो की देव विठ्ठल व आपलो शेतकऱ्यांचो देव असो गणलो जाता. आणि जितकी भक्ती करीत तेजी तितकी कमीच अशें आमकां तरी वारकऱ्यांक दिसता. देवान आपलो सगळो जो व्याप आसलो तो वारकऱ्या फाटल्यान सोडलो आनी वारकरी बीन ताच्या बरोबर संगतीन रावले. खूबसो अनुभव ह्या वारी चलता आसतना आमकां मेळ्ळो. आनी फाल्यां माशेलांत चिखलकालो आसतलो. त्या चिखलकाल्याक सगळ्यांनी मेळोन मिसळोन आमी चिखलकालो करुया आनी देवाची सांगता अशी करची की जे का रंजले गांजले त्यासी म्हणे जो आपुले तोची साधू ओळखावा देव तेथेची जाणावा. आमी कोणाक अशें कमी लेखूंक जायना. एक भिकारी सुद्दां जरी आसलो जायत ताका सुद्दां आमी कमी लेखूंक जायना. तोच थंय देव जावन उबो रावता. रामकृष्ण हरी. तुझ्या दारी दाबी पांडुरंगी तळ उन्मादाचा मळ झाकवेना